नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. 16 मेक आमची मिटींग जाल्ली मायनिंग एफेक्टेड बेल्टाची. त्या टायमार आमी सांगलेले की आमची कामाची स्टायल कशी आसतली ती, आनी जे व्यवस्थापन बसला आनी जे ऑथॉरिटीज बसला तांकां तेंचें काम कशें करप तेजेर आमी फोकस दवरतले म्हणून आनी तें काम करून घेतले म्हणून. कारण ही यंत्रणा बसल्या ती आमच्या खातीर बसल्या जाल्यार आमच्या खातीर काम जावंक जाय. मायनिंग एफेक्टेड बेल्ट आणि हे फार्मर्स जावं बाकीची एग्रीकल्चर लँड ते आमच्या भाटां हेंची दुर्दशा जाल्ली कितलीशीच बेजबाबदारपणाक लागून. तर हांवें एक 5 दीस पयलीं एक अल्टिमेटम दिल्लो की मेन उदकाचो व्हाळ जो व्हांवतात तितून पावसाचे मायनिंगेचें उदक सोडटा आनी ते सरळ वाळवंटाक वचोन मेळटा आनी त्या व्हाळाची दुर्दशा जाल्या म्हणून. आनी 8 दिसां भितून तो व्हाळ काडलो ना जाल्यार फुडलें एक्शन आमचें रेडी आसलेलें. पण हांव WRDक वालोर दिता की WRDन इमिडिएटली दुसऱ्या दिसा हांगा येवन इन्स्पेक्ट केलें आनी हें काम हातीन घेतलें. आनी तुमी पळोवपाक शकता कशी झाडां काडून पळय व्हाळाच्या कुशीक आसलेली तेंच्यांनी व्हाळान भितून जाल्ली सायडीक काडून दवरली. आतां आजुनूय साफ सफाई करपाची आसा, सामकें क्लीन जें आमकां जाय तशें जावना. खुबशे लोक म्हणटले की ही कामां आमी करून घेतली म्हणून. पण प्रश्न एक आसा, फाटली 12-13 वर्सां ही कामां कित्याक जावं नासलेली. आनी हें जें काम जाल्लें तें आमच्या गांवाची जेन्ना कावन्सील मेंबर आसली जी आयज आमच्या मदीं ना, करुणा गोवेकर काकी, तिच्या टायमार हे व्हाळ सगळे काडलेले. आजून मदले जे व्हाळा 2-3 व्हाळ आसा ते खंय तरी डायवर्ट जाल्लेले आसा आनी दुसऱ्या शेतांक सुद्दां जी एग्रीकल्चर लँड कल्टिवेबल आसा तितून येवन तितून माती साडपाची चान्सीस खूब आसा. आमी तेंचे विशय घेतले आनी आमी जे कितें उलयता तेजेर आमी त्या उतराचेर ठाम आसा आनी ठाम आसतलेय बीन. कारण शेतकाराच्या नात्यान जे कितें हांव उलयतां तें मनांतल्यान उलयता, काळजांतल्यान उलयता. हे आडेचे खंयचे येवंक ना. ह्या अन्यायाचे बळी पडलेले आमी शेतकार, आमी हो विशय कशेंच सोडचे ना. कारण ह्या शेतकारांनी कितें भोगलां कितें सोंसलां ते बाकीच्यांक कळचें ना. थोडेशे जाणटे आमचे उलयताले आनी न्यायाक झगडटाले ते आयज आमच्या मदीं ना, ते खंय तरी वयर आसा. पण तेंचें लक्ष आसतलें आमचेर. ते ह्या अन्यायाचे बळी पडलेले, तेंच्यांनी न्यायाची भीक मागली पण हो न्याय तांकां मेळोंक नासलेलो. आनी हांव हांगासर रावन त्या जाग्याचेर ज्या जाग्या वयल्यान हांवें अल्टिमेटम दिल्लो त्याच जाग्याचेर आसा. आनी जे कोण आयज आमच्या मदीं ना, आमचे जाणटे ह्या अन्यायाच्या विरुद्ध, मायनिंग कंपनीच्या अन्नाधुंदीन ही शेतां पिड्ड्यार जाल्लेली आमची, त्याच्या विरुद्ध झगडटाले पण तांकां न्याय मेळोंक नासलो. पण जे आयज ते खंयसरूय आसतले, आयज ते वयर स्वर्गान आसतले, पळयता आसतले, पण तांकां हांव एक सांगपाक शकता की हो सचिन मयेकर जे विशय घेतला, तुमी ज्या जाग्याचेर आसा तुमकां खंयच दुखोवचो ना. हांगासर आसलेल्यांक तेजी किंमत आसूं किंवा नासूं, पण तुमी जे कार्य केल्लेले, तुमी जे झगडलेले तेका न्याय तुमकां जर मेळपाक लेट जरी जालो, उशीर जरी जालो जाल्यार हो न्याय मेळोवन दिवपाक जो पर्यंत हांव सकयल आसा हो न्याय तुमकां मेळोवन दिवपाचें कार्य हांव करीत रावतलो. देव बरें करूं.